कारुण्य सिंधु भव दुःखहारी सुरवीण शंभो मधुकोणकारी विभूती चालयते शरीर अवघे शुभ्र विलसे स्मशानी दोराहे कटिरुचिर व्याघ्रांबर दिसे स्वभावे निर्वाणी सुरवरमुनी जाति जपती असा शंभो त्याहो सकळ तुमचे अर्थ पुरती का सारिखे पूर्ण वैराग्य व्यासे वसिष्ठा परी ध्यान योगेश्वराचे कवी वाल्मिका सारिका मान्य ऐसा नमस्कार माझा प्रभू रामदासा उपासनेला दृढकाल व्हावे देव संता सुदान व्हावे सत्कर्म योगे वयकाल व्हावे सर्वामुखी मंगल बोलवावे करचरणतुतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणजं वा मानसं वा परादं वेदमवेदं वा सर्वमेतत्क्षमस्व जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो जय जय रुद्र महारौद्र भद्रावतार महाभैरव एकशे 25 वर्साचो सप्ताह येतलो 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 म्हणटा तो आज सुरू जालो 12:30 वरांचेर आमच्या घरच्या देवाक आमी पयलीं श्रीफळ दाखयतात आनी ते श्रीफळ व्हरून थंय आमी देवा समोर स्थापन करतात तो एक वर्सभर ते श्रीफळ थंय उरतात तो हो जो सगळो धार्मीक भाग आसा हो आमचे आजे देवळाचे पुरोहीत आनी म्हजे बंधू प्रशांत जोशी आनी तो नाल्ल आतां देवा समोर दवरून आनी भक्तिभावान ताची स्थापना करून आनी आमच्या गजरान भजनाच्या गजरान आमच्या 125व्या वर्षाचो सप्ताह सुरू जाल्लो आसा अंदू आमी 125 जातली म्हूण सगळे म्हणटाले आनी ताच्या फुड्यान जोरान तयारी केल्ली आसा ती म्हाका दिसता अंदू खूब बरे तरेन यशस्वी जातली
कित्याक भायर स्टॉल्स पडले आसा, फेरी जी आसता आमची ती इतलेच उत्तम तरेन सगळी कडेन पडिल्ली आसा आनी गर्दी आतां सुरू जाल्ली आसा. तशेंच जे धार्मीक भाग जो आसा तो 3 दीस आमी हांगा धार्मीक कार्य केलें आणि आता आमचो नाल्ल धरून आमी सप्ताची सुरवात केल्या, भजनाची सुरवात केल्या. 24 तास आता अखंड भजन जातले आणि गांवांत जे आनंदाचें वातावरण जे सध्या तयार आसा तें पळोवन म्हाका दिसता खरेंच कोणें सगळ्यांनी येवन तें पळोवचें आनी सामकें आनंददायी वातावरण आसा. 125 वर्सांचो सप्ताह लक्षांत करपा खातीर आमी अनेक प्रयत्न केले. त्या प्रमाणे सप्ता खातीर एक नवो लोगो तयार केल्लो आसा आणि तो लोगो सगळी कडेन प्रसिद्ध केला. 3 दिसाचे बैठको देवासमोर 3 दिसाच्यो बैठको जाल्यो, 3 दिसाचे धार्मीक कार्य जाली, हांगा होम हवन जालें आनी आज सांजचे गांवांत आमी 3 मंच तयार केल्ले आसा. ताका 3 बरे माटोळी घाल्ले आसा. थंय प्रत्येक आमचे 6 पारवाले आसा, ते प्रत्येक पारवाल्याचे थंय बैठको जातल्यो संगीताच्यो 6 ते 9 आनी 9 ते 12 सगळ्या हांगा सप्ताक येणाऱ्या सगळ्या लोकांनी ताजो आस्वाद घेवचो दर वर्सा लोक घेतात. ताजे बरोबर आमचे पार येतले, जे पार आतां सादारण 3 वरांचे दनपारां सुरू जातले ते फातोडेर 3 वरां पर्यंत 6 पारांचे देवळान आगमन जातलें. तेन्ना भायर सगळें वातावरण आनंदाचें आसा. लोकांनी घराक रोशनाई केल्ली आसा, घरांत लोकांक आमंत्रण दिवन जेवणाक आपयल्लें आसा, गोळ्या कडेन लोकांचे कडेन गोडधोड जेवण चल्लां. हें सगळें आनंददायी वातावरण आमचे कडेन आनी 125 वर्साच्या सप्ताक सादेशें वातावरण सध्या आमी तयार करूं शकल्या. हाज्या खातीर हांव सगळ्या म्हजे कार्यकर्ते जे आसात, आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्ताह उत्सव समितीचे कार्यकर्ते आसात. ह्या वर्साच्या कमिटीन जवळ जवळ 172 कार्यकर्ते आसात आनी तांणीच हो सगळो सप्ताह साजरो करून आनी यशस्वी करपाक तांचो व्हडलो सहभाग आसा. सादी बॅरिकेड घालपा पासून ती गवरगडी गोळा करपा पासून ते माटवाची सगळी वेवस्था पळोवपा पासून प्रत्येक गायनाची, प्रत्येक धार्मीक विधीची सगळ्याची वेवस्था करपा खातीर आनी तें सगळें वेवस्थीत जाता. लोकांक जें कितें कळना तें हें सगळें जें सुरू जाता तें वेवस्थीत जाता. ती ताच्या फाटल्यान एक वेवस्थापन म्हणटा तें आसा, तें आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ह्या वर्सा बरें जोमान केल्लें आसा. वातावरण सगळे कडेन बरें आसा. हांव सगळ्या वास्कोकारांक आनी वास्कोच्यान भायर आयिल्ल्या भाविकांक हांव आमच्या तर्फे सगळ्यांचे आभार मानतां. इतल्या खातीर की हो सगळो हें जे जाका यशस्वीपणां म्हणटा हो तांणी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट केल्ल्यानूच हो जावंक शकता. आनी अशा तरेन आमच्या 125व्या सप्ताची सुरवात जाल्ली आसा. ती सगळ्यांनी तातूंत सहभागी जावचें आनी हाजो आनंद घेवचो. शेनवार आयतार आयिल्लो आसा, सगळ्यांक सुटी आसा आनी हो आनंदान सगळे साजरो करतले अशी हांव आशा करतां आनी सगळ्यांक मुद्दम धन्यवाद दिता आमकां सगळ्यांनी सहकार्य दिलें. एक महत्वाचो उत्सव अशें संपूर्ण गोंय मानता. संपूर्ण गोंयच न्ही तर आजूबाजूची राज्यां सुद्दां ह्या कार्यक्रमाक सहभागी जाता. गेली 125 वर्सां ही सतत भक्तीची धारा हांगा व्हांवत आसा आनी हातूंत जोशी कुटुंबाचो मोठो हात आसा. हांव सगळ्यान पयलीं जाणी हें सगळें सुरू केलें, ही परंपरा हांगा कायम दवरली, आमची संस्कृती, आमचो धर्म ह्या निमित्तान खंय तरी मजबूत करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा, सगळ्यांक एकत्र हाडपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा, ते प्रयत्न जे आहात ते खरोखरच एकदम आमच्या देशा खातीर, धर्मा खातीर हे एकदम बरें आसा. आनी ही परंपरा आतांची येणारी पिढी सगळ्यांक बरोबर घेवन जोशी फॅमिली हे सगळें फुडें व्हरत आसा. हांव जेणी ह्या कार्याक हातभार लायला ते सगळ्या कार्याक तांकां सगळ्यांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. तो हे गोंयचें नांव आसा, वास्कोचो सप्ताह हो गोंयचें नांव आसा. लाखो भक्त हांगा ह्या 2 दिसांक इतर सगळ्या हातूंतल्यान हांगा आपले भाव जो आसा तो देव दामोदराचे चरणी अर्पण करपाक हांगा येतात आनी हो मोठ्या दबाज्यान हो उत्सव साजरो जाता. हें वर्स खास 125 वर्सां ह्या हाका पूर्ण जातात आनी त्या म्हणून एक उत्तम प्रकारे आयोजन ह्या सगळ्या मंडळींनी केल्लें आसा. ह्या हांगसरली जी काही सप्ताहाची समिती आसा, जोशी फॅमिली आसा, ह्या सगळ्यांनी हांव तांचे ह्या सगळ्या महान कार्याक लागून तांच्या मना पासून अभिनंदन करता. आनी हो उत्सव हाज्या पेक्षा ह्या उत्सवाची प्रगती, हो उत्सव आनी बरे रितीन संपूर्ण देशांत खंय तरी हे जावचो ह्या पद्दतीन ज्या पद्दतीन तांकां मागीर सगळे तरेच्यो मैफली, गायन, दिंडी हे सगळे तरेचे प्रकार हे करून एक जनजागृती, धर्माची जनजागृती ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून जाता. त्या बद्दल सगळ्या भक्तांचे, सगळ्या कार्यकर्त्यांचे, सगळ्या भाविकांचे हांव मना पासून अभिनंदन करता आनी ह्या उत्सवाक शुभेच्छा व्यक्त करता. देव बरें.
पहिली म्हणल्यार सगळ्या आख्खे आमच्या वास्कोकारांक मुरगांवच्या आख्ख्या तालुका तशें आख्खे गोंयकारांक आमी सप्तकाची सगळ्या हार्दिक शुभेच्छा. 125 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. एक व्हडलो म्हणजे असो हो दीस आमकां सगळ्या वास्कोकारांक, कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा वास्कोकार दामबाबाचो आशिर्वाद घेतल्या शिवाय फुडें वचना. केन्ना कसल्यो कितें वायट गजाल घडली, कोण बरो ना, कोणाच्या कामाचे कितें आसा इश्यू आसा, कसलो हेल्थ इश्यू आसूं, कितेंय आसूं जाल्यार ते सगळे जाण दामबाबा कडेन घेवन आशिर्वाद वयता. आनी अशे खुबशे चमत्कार जाल्लेले आसा. ते सदांच दामबाब आमच्या वास्कोकारांक राखलेले आसा आनी पावलेलो आसा. आयज दामबाबाची जी श्रद्धा आसा ती सगळे जाण आख्खे गोंयकारांक आसा. आनी आयज 125 वर्सां जी कंप्लीट जाली आसा. म्हाका एक मोठ्या प्रमाणे हो आमचो उत्सव सप्ताचो गेल्लो आसा. भितर सगळ्यांनी हातभार लायलेले आसा. आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन आमच्या बरोबर आसा, तेंच्यांनी खुबशे योगदान केल्लेलें आसा. बाकीचे सगळे वास्कोकारांनी फुडाकार घेवन तेंची कमिटीन भरपूर त्रास घेतलेले आसा. आनी आयज खंय तरी आमकां दिसता हो वास्कोचो आमचो येदो व्हडलो सप्ता ताका खंय तरी स्टेटस मेळपाची गरज आसा एज अ फेस्टिवल, गोंयचो फेस्टिवल म्हणून. आनी ते हांवें ऑलरेडी विधानसभान हालींच हांवें मांडलेलें आसा की गोवोरमेंटा कडेन कितें आमच्या सप्तकाक 125 वर्सांच्या निमतान हो स्टेटस दिवचो म्हणून. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बाबा खंय तरी आमच्या सप्तकाक हो स्टेटस मेळटलो. कित्याक जे हिसपान आयज इतले भावीक आनी इतले सगळे जाण भक्त दामबाबाचे वाडलेले आसा. कित्याक आख्खे गोंयसून न्हू, गोंयच्या भायलीसून सुद्दां लोक आयज आमचे दामबाबाचे आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दाम येता आनी स्पेशली सप्तकाच्या टायमार येता. सो ताच्या लागून हांव परत एकदां सगळ्यांक सप्तकाची हार्दिक शुभेच्छा दिता. पयली 125व्या दामोदर भजनी सप्ताच्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आज दामबाबाक वास्को पुरतो उरना नाजाल्यार गोंया पुरतो उरना, गोंया भायले लोक पसून हांगा येतात. आनी आमी सगळे जाणां दामबाब हो उल्याक धांवून येवपी देव, सगळ्याक म्हणजे मानवसाक पावपी देव अशें आमी सगळे मानतात. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता वर्सान वर्स गर्दी ही वाडत वता. आनी ह्याय वर्सा तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार गर्दी इतली प्रचंड आसा की म्हाका दिसता आज ह्या फावटी हांव कमिटी मेंबर्सांचें अभिनंदन करता. एक बरे प्रकारची वेवस्था तांणी केल्ली आसा, लायटींग नवे पद्दतीन केल्लें आसा. आनी एक एक वस्तू म्हणजे बारकायेन हें करून म्हाका दिसता आज हो दामोदर भजनी सप्ताह आज आमी 125व्या वर्सा मनयतात. आनी खूब वेगळे पद्दतीन म्हणजे वास्कोच्या भुरग्यांनी बसून एक धाकटोसो एक म्युजीक आल्बम काडून म्हाका दिसता एक दामबाबाच्या 125 वर्सां कितें जाल्लें, लोकराई कशी आयिल्ली, हांचे जाणटे दामोदर जामावले वचून थंयच्यान कौल घेवन कशें हांगा दवरलो आनी तो दवरतकूच कसो सगळें निवारण जालें हाजो एक सगळ्यान बरो म्हणजे एक मीत भोसले आनी देवेंद्र शिरोडकर दोनूय वास्कोच्या कलाकारांनी म्हाका दिसता एक बरो म्युजीक व्हिडिओ म्हणजे ह्या वर्सा म्हाका दिसता सगळेच गोश्टी नव्यो जाल्ल्यो आसा. आनी दामबाबाची सासाय आमचेर सगळ्यांचेर आसाच. हांव ह्या निमित्यान सगळ्या गोंयकारांक आमंत्रण करता की तुमी सगळ्यांनी येवचें. दामबाबाचो सप्ताह आज आनी फाल्यां आसा. तुमी दर्शन घेवचें, दामबाबाचो आशिर्वाद घेवचो. आनी ह्या फावटी कमिटीन एक वेगळ्या प्रकारचें जें वातावरण केलां ताका तुमी एक प्रोत्साहन दिवचें. हिस्टॉरिकल आनी इतिहासीक दीस कित्याक 125 वर्सां आयज आमच्या सप्तकाक पूर्ण जाता. आनी खरेंच बरें दिसता. आमी ल्हानपणांत जेन्ना सप्तक आसतालो तेन्ना आमी खाली भोंवताले, आमकां खबर नासलें खंयचो दीस येयलो कितें येयलो. पूण आयज खरेंच आनंदान जाता कित्याक बाबा ही सप्तकाची फेरी जावन ना दामोदराचें स्थान जावं आयज 125 वर्सां जालीं. आनी सगळे भावीक जे वास्कोसून आसूं नाजाल्यार गोंयकार आसून सगळ्यांक म्हणटा हांव उनवणीच परबी दिता पयलीं सुद्दां. आनी आमी खुबशे कार्य ह्या सप्तकाक कोणाक खंयसरूय काय त्रास जावपा ना तशें आमी कार्य सुरू केलेलें आहा. प्रत्येक स्टॉलान आमी आमचे बॅगांय दिलेलीं आसा. कित्याक आमी प्लास्टीक फ्री एवरी टायम सांगता पूण आमी प्लास्टीक बॅगां दिनासले पूण ह्या टायम आमी तांकां प्रोवायड पासून केलेली आहा बॅगां. हांव तुमच्या माध्यमान सांगता बाबा सप्तक हो आमचो सगळ्यान व्हडलो सप्तक आनी हो वास्को सिटीन जाता. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता बाबा आतां 7 दीस आमची जी फेरी उरतली त्या खातीर जे 4 व्हिलर जे वाले आसा जे वास्को सिटीन येता तेंच्यांनी एक 7 दिसां खातीर खंय तरी आपणाची 4 व्हिलर बंद दवरून 2 व्हिलरान तेंच्यांनी मातसो हें करचो. कित्याक लोकांक जेन्ना फेरयेक भोंवता तेन्ना खंय त्रास जावचो न्हू. आनी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी सगळे बरे वचून जावचे इतलेंच मागता. देव बरें करूं. सांगलेलें आसा त्या प्रमाणे आमचे विनोद वेडेकर कौन्सिलर आसात, जोशी आसात आनी बाकी सगळे जे खरेंच ह्या सप्ताहाचें म्हत्व जें इतलें आसा ते आख्खे समस्त गोंयकार जे आमी दर वर्सा आमकां येवपाक संदी मेळटा. ह्या वर्साक 125 वर्सां वास्को भजनी सप्ताह साजरी करतात. हांगा लोक ज्या पद्दतीन हांगा भुरग्यांची गर्दी जाता, भावीक येता, म्हळ्यार दामबाब तांकां कशे पद्दतीन पावता हें सगळ्यांक खबर आसा म्हणून ते लोक हांगा वाडत आसा. जशें आतां भाऊन म्हणल्या प्रमाणे
जोशी फॅमिलीचे हांगा भरपूर योगदान आसा. त्यांच्या घराकच हे देवस्थान विराजमान जाल्लें आसा आनी गेली 125 वर्सां हे ल्हान न्ही 125 वर्सां साजरी करप आनी इतले मोठ्या प्रमाणात सुंदर अशें म्हणजे अखंडीत म्हणटा अशें हे साजरी करप ही ल्हान गजाल न्ही. हांव तांकां त्यांची फॅमिलीक आनी बाकी सगळ्यांक जे आयोजक जे आसात तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता, शाबासकी दिता. जे भावीक हांगा येतात म्हणजे सगळ्यांची मनोकामना देवानी पूर्ण करची अशें देवा कडेन मागतात. हो बिझनेस जो आसा तो आमच्या आज्यातल्या आजो आसा आमचो पळय ताणें स्टार्ट केल्लो आनी ऑलमोस्ट 1935 स्टार्ट जाल्लो. नाव वी हॅव मेक इट अ ब्रँड एज काणेकर्स आनी आमचे सरनेम जे आसा ते घेवन आमी ते ब्रँड केल्ले आसा. आनी आमी ट्रेडिशनल जे गोवन जे स्वीट्स आनी सेवरीज आसा तातूंत आमी वी आर स्पेशलायज. आमचो टेस्ट बिस्ट बरो आसता. आमचो मैसूर पाक गांवठी, मागीर गांवठी तिखट शेव, सगळे बरे मुगाचे लाडू सगळे लोकांक आवडटा आनी लोक येवन व्हरतात मुद्दम. आनी कशें आसा वी हॅव अ डिफरंट प्रोफेशन. आय एम अ पॉलिटिशियन एज वेल. हांव कावन्सिलर केप्यां नगरसेवक. तशेंच म्हजी नोकरी आसा. आय वर्क फॉर आय डू द वर्क फॉर लायझनिंग वर्क फॉर RVNL प्लस द डबल ट्रॅकिंग कॉन्ट्रॅक्टर्स. तरी पूण कशें आसा आमचें जें ट्रेडिशन आसा ज्या ट्रेडिशनान ज्या धंद्यान आमकां वयर काडलां ते ट्रेडिशनान धंदो आमी कसो विसरपाक शकना. आनी आय एन्जॉय वेन पीपल कम टू अस टू बाय स्वीट्स एंड ऑल दीस प्रसाद म्हणून जे लोक व्हरतात. आतां वास्को सप्तकाकच मोर देन 100 years जाल्या. 125th year दीस टायम म्हळ्यार 125व्या वर्सा वास्को सप्ताक चालू आसा. आनी आमी हांगा आयल्यार येवपाक लागल्यार म्हाका दिसता जेन्ना आमी स्टार्ट केलें तेन्नाच्यान येताले म्हणटकीर आमकां हांव खूब खोशी की आमकां हांगा स्टॉल घालपाक मेळटा. आमी लोकांक बरे क्वॉलिटी पदार्थ दिता. आमी हायजीन जाता तितलें मेंटेन करून आमी लोकांक बरो क्वॉलिटी प्रॉडक्ट दिवपाची ट्राय करतात. बट ट्रेडिशन तुमी जितें दवरलां ना ट्रेडिशन तुमी जितें दवरलां. हय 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 आमचे आज्याले जे आशिल्ले ते आमच्या बापायन फुडें व्हेल्ले ट्रेडिशन आनी ते लकीली आय एम द लकी वन टू गेट दीस बिझनेस. कित्याक बाकीचे भाव आसा म्हाका हो बिझनेस हांव खूब लकी. आमचें ट्रेडिशन मुखार व्हरपाक आय एम मोर देन हॅपी.